तेच भाशेन जेजू ताच्या शिसां बरोबर मागणें करता आसतना वयर दोंगरार, ताबोर नांवाच्या दोंगरार, ताचे सगळे कूड चकचकीत जावंक लागले, धवें फूल झगळण्या सारकें, आनी ते अजाप जाले, शीस अजाप जाले ते पळोवन ताचें सर्गीचें रूप. आनी ताच्या बरोबर एलायजा आनी मोजेस आसले. ते जिवीत अनुभवून सांव पेद्रू म्हणटा, सायबा आमी हांगासरूच रावया, इतलें सर्गीचें जिवीत अनुभवूंक. जेजू ताका शिडकायता, हें जिवीत तुका अनुभवूंक जाय, सर्गीचें चकचकीत झगड्या सारकें तुजें जिवीत जावंक जाय जाल्यार तुवें तुजो खुरीस घेवन संवसारांत वच आनी म्हजी बरी खबर परगट कर, तेन्ना तुका असलें जिवीत फावो जातलें. हेंच आमकांय देव आपयता. देवाक आमकां प्रत्येक जाणाची गरज. देव म्हणटा, हो म्हजो मोगाळ मालगडो पूत, ताचें तुमी आयकात. आनी ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवीत जियेलें जाल्यार संवसारांतूच आमकां हें सर्गीचें जिवीत अनुभवूंक मेळटलें आनी आमची कुड्यो, आमच्यो आत्म्यो चकचकीत जावन दुसऱ्यांकूय ते आकर्शीत जातले आनी आमी देवाचें उतर परगट्टले.